मोगाच्यानो आतां हांव तुमचे मुखार शिंपेंतलीं मोतयां दवरतां. डॅनी डॉब्सन नांवाचो टॅक्निशियन अमेरिकेंतले एके कंपनींत, ती कंपनी रेफ्रिजरेटर तयार करताली, ते कंपनींत काम करतालो. दर दिसा दनपारां जेवणा वेळार डॅनी डॉब्सनान पळयलें तांचे फॅक्ट्रीन काम करपी एकलो मनीस एक पोती घेता आनी फॅक्ट्री भोंवारी पडलेलीं कॅनां टिनां ही सगळीं एकठांय करता आनी हे दर दिसा म्हयन्याच्या म्हयन्या वर्साच्या वर्सा अशें चलतालें. पूण डॅनीन त्या मनशाक केन्नाच विचारलें ना. डॅनीन चिंतलें त्या कामगाराक ते डबे विंचल्यार आनी विकल्यार इल्ले चड दुडू मेळटले, देखून तो करता आसतलो अशें ताणें चिंतलें. एक दीस अशें दनपाराच्या जेवणाचे सुटे वेळार कंपनीचो मॅनेजर थंय आयलो आनी डॅनी कडेन उलोवंक लागलो. तेन्ना हो सदां डबे एकठांय करपी कामगार थंयच्यान असो पासार जालो. तेन्ना त्या मॅनेजरान ते डबे विंचपी कामगाराक आपयलो आनी ताका विचारलें, तूं हे डबे विंचताय, मागीर तूं ते कितें करताय? तेन्ना तो कामगार म्हणलो, साहेब, हे डबे हांव एकठांय करतां आनी व्हरून म्हजो एकटो शेजारी आसा हांव ताका दितां. तेन्ना डॅनीक आनी मॅनेजराक मातशें अजाप दिसलें. अरे, हो डबे एकठांय करता आनी शेजाऱ्याक व्हरून दिता? डॅनीन विचारलें, कित्याक? तेन्ना तो कामगार म्हणटा, म्हजो तो शेजारी आसा ताका मरलुकेची पीड आसा, ताका आमी इंग्लिशींत फिट्स म्हणटा, आनी ताका काम करूंक जायना. कित्याक? कामाक गेल्ल्या कडेन तो केन्ना केन्ना पडूंक शकता, देखून तो चडसो घरांत आसता आनी हांव ताका हे डबे व्हरून दितां आनी ते विकून ताचो दिसपडटो ग्रास तो जोडटा, ताजें उदार पोशण तो करता. हें आयकून डॅनी डॉब्सन सामकोच अजाप जालो. कित्याक ताजें चिंतप आसलें, हो कामगार डबे विंचता, आपणाक थोडे चड पयशे मेळटले हे आशेन. पूण तशें नासलें. तो कामगार डबे एकठांय करतलो आपणा खातीर न्हय, आपल्या शेजारा रावपी एका पिडेस्त मनशा खातीर. केदी व्हडली दयाळ करणी हो कामगार करतालो पळया. जायते फावटी आमी सगळींच कितें करता, आमचेच विशीं चिंतता. दुडू जोडूंक जाय कोणा खातीर? म्हजे खातीर, म्हजे फामिली खातीर. अशें आमी वावुरता. बरी गजाल, कित्याक सगळ्यांकच दुडू जाय. पूण दुसऱ्यांचेरूय आमची नदर आसूंक नाका. कितलेशेच लोकांक जेवण ना, कितलेशेच लोकांक आपलें म्हणलें घर ना, भाड्या घरांनी रावचें पडटा. आनी व्हडल्या व्हडल्या सिटीन जाल्यार तें भाडेंय भरपाक तांकां परवडना. मागीर कितलेशा लोकांक रस्त्याच्या कुशीन खोमट्यांनी रावचें पडटा. कांय जाणांक रेल्वे स्टेशनार थंय वचून न्हिदचें पडटा. अशें करून ह्या आमच्या भारत देशांत कितलो लोक जियेता. आतां सगळ्या लोकां खातीर आमच्यान कांय करूंक जावचें ना, दुबावच ना, जावचेंच ना. पूण आमचे शेजारा कोण आसात, लागींच कोण आसात, तांचे कडेन आमची नदर वचूंक नाका. तांचे खातीर आमच्यान कितें करूंक जाता आनी आमी करूंक जाय. कित्याक? सगळ्यांकूच मानान जिवपाचो एक हक्क आसा. कसल्याय कारणाक लागून तांचो हक्क तांकां मेळना. पूण आमी जर तांचे कडेन जर नदर लायली, तांकां आमी जर हातभार लायलो, तर तांचें जिवीत मातशें अर्थाभरीत जावं येता, इल्लें सुखाभरीत जावं येता न्ही. अशें करपी लोक
ना अशें ना, आसात. पूण पळय आमच्या देशांत एक हांव पळयतां, मनशा कडेन नदर कोण चडशी दिना, मनजाती कडेन चड दितात पळया. सुण्यांक खावोवपी, माजरांक खावोवपी, कावळ्यांक खावोवपी, हुंदरांक खावोवपी, गोरवांक खावोवपी खुबसो लोक आसा. रस्त्या कुशीन एक थंय एक कावळ्याचें पील पडलां आसा, अरे गाडी थांबोवन ताका काडून कुशीन दवरपी मनीस आसात, बरी गजाल. पूण मनशां खातीर आमी कितें करता? पळयात एक एक्सिडेंट जाला, कितें जाता पळया, त्या मनशाक आतां हॉस्पिटलाक व्हरचें सोडून थंय बसून व्हिडिओ काडपी कितलोसोच लोक आसा. म्हणटच डॅनी डॉब्सना कडल्यान एक लिसांव तरी आमी शिकूंक जाय, ते म्हणजे दुसऱ्या कडेन आमी पळोवपाची नदर आमी बदलपाक जाय. तो कामगार कित्याक तितलो एकठांय करतालो तें डॉब्सनाक खबर नासलें. जेन्ना त्या कामगारान प्रस्नाक जाप दिली तेन्ना डॅनी डॉब्सनाचे दोळे उगडले. मागीर घडये डॅनी डॉब्सनानी त्या कामगाराच्या शेजाऱ्या खातीर कितें आदार केलो जायत ताची कांय म्हाका खबर ना, केलो आसतलो. पूण आमी जी कोण गरीब आसात आनी तांकां आमी वळखता, हांव भीक मागपी तांचे विशीं उलयना, भीक मागपी तो धंदो जाला, पूण खरेंच गरीब आमचे शेजारी आमच्या वाठारांत रावतात, तांचे खातीर आमी कितें तरी करुया आनी तसली सेवेची मनशां आमी जावया. देव बरें करूं. आनी